किरें न्ही आमकां एक 4 एकुणीसांक फायर जाला म्हणून कॉल एट कांकापर्रा गाडयेक उजो लागला म्हणून सांगला आनी आमी सोमतीच गाडी आमची सांगतुशीन आमच्या कंट्रोलानसून आमकां रिपोर्ट दिलो देवानंद पार्शेकर म्हणून आमचो कंट्रोल रुमाचेर आयलो जो ब्रिटर आसा तेणी आमकां कंट्रोल हे दिलें कॉल दिलें अशें उजो पेटला म्हणून आमी कांकापर्रा गेले थंय मीन वायल हांवें आमच्या ऑफिसर इन्चार्ज जो म्हापसा बस स्टेशन जो आसा बसको फेरांव स्टेशन फेरांव दिसता ताका इनफॉर्मेशन दिलें की फायर कॉल अमक्या जाग्यार जाला म्हणून आनी आमी जेन्ना स्पॉटार पावले तेन्ना पळय जाल्यार स्कुटरींग थंयसर 4 गाडयांक उजो पेटलेलो एक पल्सर आसली आनी 3 स्कुटरी आसली आनी तेचोच उजो मागीर तो लव एका कॅटरिंग शॉपाक लागलो त्या डॅकोरेशन शॉप आनी कॅटरिंग म्हणून आसा शॉप आनी तो मातसो हाय फ्लेम जालो आनी विथीन मागीर आमी ते स्कुटरी पावलोन मागीर ते शॉप आमी विथीन एक वन अवरान आमी ते 1 आवर 50 मिनट 4 गाडयो भितर म्हणजे एक ज्युपिटर एक डिवो एक पल्सर आनी एक एन्टॉक परत शॉपाचेर तेचे 6 जनरेटर उलपाले भितर 3 होंडा आसले आनी दुसरे आसले 30 स्टोव पेटले तेचे स्टोव बॅटरी तेचे आसले ते 12 वोल्टाचे ते 18 सुमार जाले म्हणून सांगतालो ओनर आनी तेतून करून बाकीचे युटेन्सील जे एका कॅटरिंगाक लागता बड्डे लागताच ते बाकीचे सगळे तेचे उलपाले रावंड अबावट आमच्या हेतून आमी 6 लॅक्स तेचो हे केलें वॅल्यू केला आनी सादारण एक 20 लाख सुमार आमी सेव केले कित्याक ह्योच गाडयांचे कॅल्क्युलेशन कर सगळ्यो नव्यो गाडयो त्यो गाडयो सगळ्यो सगळ्यो धरून 22 बॅटरी गेल्यो बारा व्हडल्याच्यो आनी कसले बाकीचे ते आयदनां ग्लास बाकीचे मेन म्हाका जनरेटराचे लागले ते जनरेटर कितें जाय मेन ते आनी बॅटरी बाकीचे व्हडले कांय लागूंक नासले म्हाका ते म्हाज्या शॉपाक तर लागतच नासले पयलीं पल्सराक लागला थंयसर पावता म्हणटा कितले टायम गेलो तो कॅल्क्युलेट कर कितके 4 गाडयो हा 4 गाडयो टोटल आनी तुमचे भितरली भितरलें म्हाजें सामान मातशें कितें कितें सगळें जनरेटर बॅटरी आयदनां हांव कितें म्हणून उलोवं कशें म्हणून कळटलें कितें बेश्टेंच कितें थोकूंक मेळना न्हू